आयज आमच्या पेडण्याचे विशय घेवन आयज आमी सी एमा कडेन तशेंच आमकां सगळे आमचे टॅक्सी ड्रायव्हर कित्याक जे मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जो आयज आमचो मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जो आसा ते कडेन पयलीं जो रोड आसलो स्टार्टींग जेन्ना मोपा स्टार्ट जावचे पयलीं लिंक रोड स्टार्ट जावचे पयलीं जो रोड आसलो तो म्हाका दिसता खंय तरी आमच्या सिवील एविएशन हेंच्यांनी नोटीस काडली की तो रोड बंद करपाचो आनी गेट ते आसून आनी जे पळय आमचे ड्रायव्हर आहा स्थानीक लोक आहा ते सायडीन तांकां धाडपाचें ना म्हणून अशें तेंच्यांनी हें केल्लें आहा ताका लागून हांव सगळे ड्रायव्हरांक घेवन आयज आमच्या सी एमा कडेन येयल्लो जे सी एमान सांगलां कितें ऑलरेडी आपूण तेंच्या कडेन उलयता तो रोड बंद जावचो ना आनी हांवूय सगळ्यांक सांगूंक सोदता जे आयज म्हाजे ड्रायव्हर भाव सगळे जाण आसा म्हाज्या कडेन तांकां सांगूंक सोदता जे पळय जेन्ना सी एम कितें डिसिजन घेतलो त्या डिसिजनाचेर आमी ते हें करतले कित्याक आमी तो रोड बंद करूंक दिवचे ना जे पळय कितें हें आसा तो डिसिजन सी एम घेतलो तुमकां सांगलें तें पयलें न्हू पयलीं आमकां कांयच हें करूंक ना म्हाका जाल्यार कांयच सांगूंकूय ना ते रोड तो बंद करता म्हणून खूब पयलीं हेजो विशय जाल्लो खूब वर्सां पयलीं म्हाका दिसता खूब म्हयन्या पयलीं म्हाका दिसता हो विशय जाल्लो कितें तो रोड बंद करपाचो आसा म्हणून पण डायरेक्ट सिवील एविएशनान तेंच्यांनी नोटीस धाडली कितें हो रोड बंद करता म्हणून कित्याक म्हाका तें इंटिमेशन कांय दिवंक ना ताका लागून सी एमाकूय हांवें ऑलरेडी सांगलां सी एमान सांगलां तांकां घेवन बसता आनी तेंची मिटींग घेता आनी मागीर आमकां परत आपयता आनी तो रोड आहा तो हांवें सांगलां कितें तो बंद जावंक जायना जे आयज आमचे भुरगे वयता ते सायडीसून वयतात जे ड्रायव्हर ते पत्रादेवीसून आमच्या एअरपोर्टाक येता जाल्यार तांकां कमीत कमी 31 किलोमिटर तांकां डिस्टन्स जातलो ताका लागून तो रोड ओपनच आसचो आनी जे पळय ते सायडीन सरावंडींग आहा तांकां नाजाल्यार तेंच्यांनी कार्डां बी कितें हें करची जे पळय तांकां इजियस्ट वे आसा पळय ती तांकां ओपन दवरची आमदार बाबू वाय एवरी नाव एंड देन तुमकां रस्त्यार येवचें पडटा बिकॉज ऑफ दीस इशू फायनली मोपा एअरपोर्ट जाल्लो तुमच्या बऱ्या खातीर गोंयच्या बऱ्या खातीर लोकांक लोकल्स आहा पळय तांकां पूण एवरी टायम केन्नाच कॉन्फिडन्सान घेयना हे कितें आहा पळय हे सगळे कन्फ्युजन जाल्ले आसा जे पयलीं कितें हें केलां जेन्ना मोपा स्टार्ट जाल्लो त्या टायमार तेंच्या कडेन तसो एग्रीमेंट जावंक जालो लोकल बॉडी आमच्या तशेंच आमचे लोकल आमच्या सगळे आहा ते पंच सरपंच पंच सगळे मेंबर्स तशेंच आमचे लोकल लोकांकूय घेवन ते डिसिजन जावंक जाल्ले ते मेंबर पयलीं कोण आहलो पळय स्थानीक आमचो MLA आसलो पयलीं वॉटेवर इट इज ते सांगतात तेणी घेवन हे लोकांक घेवन बसोन तेच्या कडेन एग्रीमेंट करूंक जाय आसलो कितें लोकांक कितल्यो टॅक्सी आमच्या लोकांच्यो लागतल्यो कोणाच्यो प्रॉपर्टी गेल्या तेंचे पयशे केन्ना मेळटले हे सगळे तेजे एग्रीमेंट जावंक जाय आसलो पयलीं ताका लागून हे सगळे आतां मॅच जाल्ले ताणें करूंक ना म्हणटा ना ताकाच लागून हे आयज आमकां धांवचें पडटा हांगा न्हू तें पयलीं केल्लें जाल्यार ते कांयच जावचें पेडणेकरांचें चिंतलें ना हां तशेंच जालें न्हू तोच विशय जालो न्हू म्हणजे हितूनय तूं बाबूक ब्लेम करता ना हांव कोणाक ब्लेम करिना जे कोण आहलो पयलीं तेजे म्हणटा तोच आहलो न्हू हांव नको सरकार आमचें आहलें पण त्या टायमार ते डिसिजन जावंक जाल्ले त्या टायमार जावंक नाले ते आतां म्हाका जितली खात्री आहा पळय जो आतां आमचो CM आहा डायनेमीक तो आमचे प्रॉब्लम सॉल्व करून दितलो सो आदल्या आमदाराच्या मिस्टेकी खातीर हेंकाय भोगचें पडटा ते टॅक्सीकारांक आयज पेडणेकारांक भोगचें पडटा न्हू आयज आमच्यो कितल्यो लोकांक असो नोकऱ्यो पासून लागूंक जाय आसल्यो कसल्यो नोकऱ्यो लागूंक जाय आसल्यो हे सगळे तेजे पयलींच एग्रीमेंट जावंक जावलो न्हू तो कित्याक म्हणटा तर आपण पेडण्या खातीर एअरपोर्ट हाडलेलो लोकां खातीर नोकरां खातीर लोकां खातीर आसचो ना तो आपल्या स्वता खातीर केले आसता तो रोड आतां एअरपोर्टच्या भितरल्यान वयता भायर जो पयलीं रोड आहलो पळय एअरपोर्टसून भायरसून आहलो लिंक रोड जालो पळय तो वयरसून जाला आतां लिंक हायवेसून जाला हायवे टच जाला तो इजियस्ट वे कितें आतां लोकांक आमच्या कोण आहा ते आमच्या पत्रादेवी सरावंडींग पंचायत वारकण म्हणून काय मोपा हे वोझरे हे सगळे ते आमचे सकयल्या रोडांसून येतात न्हू ताका लागून तो रोड ओपन हांव जाल्यार तो रोड बंद करूंक दिवचो ना हे खंयचे हे नांव कितें गांवचें रोड वयता नागजर नागजर शेमेच्या आडवान सो आतां परत तुमकां आपयल्या CM परत आपयलें CMन पयलीं मिटींग घेता म्हणून सांगलें तेंच्या कडेन आनी परत आमकां आपयल्या ओके The voice for Coin.